आज मतदारसंघान आमचे सगळे लोकांनी म्हाका येऊन विश केले, पण हांव मनांतल्यान सगळ्यांक जे कुचडे वयले सगळे भायले सगळे येयले तांकां हांव मनांतल्यान थँक्यू म्हणटा. आनी म्हजो 50वो बर्थडे जशी व्हडली फॅमिली कशी म्हजी आज सकाळच्यान सांजचे पासून विश करीत म्हाका आशिल्ले मनांतल्यान तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी मनांतल्यान देव बरें करता आमचे यूथ आमचे महिला आनी आमचे मंडल तेणी हो सगळो प्रोग्राम बरे भशेन घडून हाडलो. आनी हे विचार सगळे एकठांय घालून ब्लड डोनेशन क्लेम केले बाकीचे सगळ्यो गोश्टी केल्यो तांकां हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनी अशेंच आमचेर आनी म्हजेर ह्या मतदारसंघाचे लोकांनी आशिर्वाद दवरचो. आनी सगळ्या लोकांनी जे आपणाचे प्रेयरान म्हजे खातीर मागले म्हणून हांव तांकां पुतून एकदां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. Sanjo, I saw.
डब्ल्यू गोवा याचा वाढदिवस आणि एक धडाडीचो असो आमदार आणि आता तो मंत्री धूर पाटील त्याने केला दोन फावटी मंत्रिपदाचे हे करताना भरपूर काम केलं, बरं काम केलं, डायनामिकचा लिडर आणि एक सरळ उलोवपी म्हणजे लोकांना चढ दिसता. आणि आमचं सांगपचं म्हणजे आम्ही वाचपाच्या तो पहिलो आमचा वाचवकार आमचा एक उमेद की विलेश आसलो मनीस ह्या गोंयान एक लिडर म्हणून आहात, त्याला देवान बरं आयुष्य आरोग्य दिवचे आणि ह्या गोंयची भरपूर सेवा करपाक त्याला देवान आधार दिवचो. देव बरं. लायनीचं त्रास असे ना तर त्याने पटून घेऊ होता कारण 30 वर खबरब चलपात लागलेला असतो. आज पयलीं सुवातेर आमगेलो मिलेश बाब खबरार तिसरे पावटी पयली सुवातेर इलेक्ट जावन येयलो आनी तेगे सुट्टी बर्थडे गोल्डन जुबली. सो आमी तेका बरें आयुश्य आवडटा आनी एज ए पी डब्ल्यूडी मिनिस्टर बरें काम करता आनी एक हुशार मिनिस्टर आमचे गोंयचे कॅबिनेटा आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तेंचे कॅबिनेटान आनी हांव मागोता देवान तेका बरी भलायकी दिवपाक आनीकूय आमची गोंयची उदरगत जे आतां स्पेशली तेका मेन पोर्टफोलियो पी डब्ल्यूडी दिलो आसा बरें हें करपाक आनी तेगे 50 वर्सां आयज तो कंप्लीट करता आनीकूय तेका 10 वर्सां देवान तेका दवरची आनी गोंयची उदरगत मात्शी बरी करून दिवची आनी हांव तेका बरें यश आवडटा. वर्सां पूर्ण जाल्लीं आसात आनी त्या निमित्यान खूब मोठो सोहळो. हो सोहळो पळोवन हांव सामको खुशाल जाल्लो आसा. आनीक बाब खबराल जो आसा निलेश खबराल हो सामको हार्डवर्कींग पर्सनालिटी. हांवें ताका फाटले जवळ जवळ 10 वर्सां पळय जाल्लो आसा लायटी डिपार्टमेंटांत ताणें फाटले 2-3 वर्सां कशें काम केलें म्हणटालें. मोठ्या कश्टान ताणें सामकें लायटी डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही तें मोठे पद्दतीन रिवायव केल्लें आसा. आतां ताजे कडेन पी डब्ल्यू आयला आसा, पी डब्ल्यू बी अशाच पद्दतीन काम करूंक जाय आनी करतलो अशा प्रकारचे कॉन्फिडन्स म्हाकाय आसा आनी गोंयच्या जनतेकय आसा. आयच्या दिसाच्या निमित्यान ताका ताज्या कुटुंबाक परबीं दिता आनीक गोंयच्या विकासाच्या वाट्याक ताजो सहभाग नेहमीच आसतलो अशे प्रकारची आशा बाळगिता. देव नमस्कार. आम्ही सगळी जमेली आसा ते म्हणजे आमचे सामाजीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांचो 50वो वाढदिवस मनोवपाक आमकां खबर आसा. आमी जेन्ना आमचे 50वे एक पालडो पार करता तेन्ना फाटल्या म्हणून पळयता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता कित्याक गेले 3 टर्म आमी पळयता की आमचे निलेश भाई कुडचडे मतदारसंघाक रिप्रेजेंट करता आनी ते रिप्रेजेंट करता आसतना पयलीं तेंचें काम एक आमदार आनी ताचे उपरांत म्हणटा तशें एक पावर मिनिस्टर म्हणून आनी पावर मिनिस्टर म्हणून आसतना ताणें जायतें बरें काम केल्लें आसा आपल्या मिनिस्ट्रीन आनी त्याच बरोबर आमी पळयता की आतां तांचे कडेन पी डब्ल्यू डी मिनिस्ट्री आयिल्ली आसा आनी तेकाच तितलो ते बरे तरेन वाव दितले अशें म्हाका दिसता. तांकां जितली तांची जनता मूव करता तो आयज दिसून येता आनी इतल्या पावसान आसून सुद्दां आमकां खबर आसा पूर्ण स्टेटीन म्हणटा तसो एक रेड अलर्ट आसा पूण तरी सुद्दां आयज जर हांगासर गर्दी पळयली जाल्यार खंयच अशें दिसना की भायर पावस आसा. पूण भायर पावस आसून सुद्दां म्हाका दिसता लोकांचो पावस आनी लोकांचे जे आशिर्वाद आसा लोकांचे जे तांकां विशेस दिवपाचे आसा त्या सगळ्या ताचो सगळ्यांचो वर्षाव आयज रविंद्र भवन कुडचडे हांगा पळोवपाक मेळटा. हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांक आणि त्याच बरोबर खास करून निलेश भाईंक खूप खूप शुभेच्छा दिता त्यांच्या 50व्या वाढदिवसाचे निमित्त.